गोंयांत कशे लोक रस्त्यार येता, मेगा प्रोजेक्ट्स जे दिल्लीकरांची मेगा प्रोजेक्ट्स येता तेजेर आमी पळयले आनी मेन ती गोंयकारांचे अस्तित्व गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा ते अमित शाह एक मेसेज दिवपाक आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयला। तुम्ही पळयले की काल आझाद मैदानाचेर आमी विलेजर्स चिंबल विलेजर्स एक प्रोटेस्ट केलो आनी जो फाउंडेशन स्टोन ते दोन प्रोजेक्ट्स युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ चिंबला गावात येता त्या लेखीकडे तेजेर आमी काल आवाज उखलला आणि ते प्रोजेक्ट नाका म्हणून अमित शाहक एक मेसेज दिली ते तो व्हर्च्युअल फाउंडेशन करता म्हणून आणि कशे लोक आवाज उखलला कशे लोकांनी तो IIT प्रोजेक्ट स्क्रॅप केलो। सो ते दिसाचेर आमी तेका एक मेसेज दिली की कशे चिंबलाचे ट्रायबल्स आयज हे तयार लेख वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा आणि तोच पुढे विषय आमी रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी आमी ऑलरेडी तो असेंब्लीन आमच्या विलेज वर्करांक मांडलेलो आणि तेजेर मागीर चर्चा जाली डिस्कशन जालें अपोजीट केलो तेणी मागीर आमी आमचे थ्रू पार्टी आमचे लुसियो रोमकर आनी हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेजेर मागीर अपोजीट करून आमच्या पार्टीचे तेका विलेजरांक सपोर्ट दिल्लो। सो आयज तो सपोर्ट दाखोवपाक आनी अमित शाह आमच्या पार्टी कडसून मेसेज दिवपाक आयज प्रेस कॉन्फरन्स परत आमी घेता तो इश्यू आनी मेन म्हटल्यार आमी लोक चिंबोलकार आनी हांव एक रक्ताचो ट्रायबल तेंच्या वतीन ट्रायबल्सच्या वतीन आमची एक रीत आसा की कोणी एक गेस्ट येयलो नाजाल्यार कोणी एक आमचो भायसून एक कोणी गेस्ट येयलो जाल्यार तेका आमी वेलकम करता, तेका बरें जेवण दिता, तेका बरें उदक दिता आनी तेका बरें एक तेका वेलकम दिवन तेका तेजें स्वागत करता। सो अमित शाह जो आयज येवपाचो आसा सो तेका एक रक्ताचो ट्रायबल जावन हांव एक विनंती करता तेणी चिंबल गांवांत येवचें आनी चिंबल गांव कसो आहा हे तयार लेक आमची कशी आहा जिका आमी आवय म्हणटा जीवनदायिनी म्हणटा आमची लायफलायन म्हणटा तेका पळोवचें आनी कशे आमचे सगळे ट्रायबल्स ते उदकाचेर जगता आनी ते एक मेसेज दिता तुका की जर तयार लेक ना जाल्यार आमकां उदक ना आनी उदक ना जाल्यार चिंबल गांव ना। पार्लमेंटात दोन्ही हावजेन पास केल्ले आसा मागीर तुमी गोंयचो स्पिकरय तुमी आतां एसटी केल्लो आसा मागीर एक व्हडल्या ट्रायबल मिनिस्टरय तुमी एसटीचोच केल्लो आसा मागीर झेडपीचो नॉर्थ गोवा प्रेसिडेंट तुमी ट्रायबलूच केल्लो आसा जाल्यार तुमी ट्रायबल चड करता जाल्यार ट्रायबलांचो अत्याचार जाता जेन्ना तुमी तेंचो जागो वयता तेंचो अस्तित्वाचो प्रश्न येता तेन्ना तुमी फाटीं कित्याक उरता। सो हे अमित शाहान जो आयज येवपाचो आहा तो फाउंडेशन स्टोल व्हर्च्युअल जो करता तेणी ते व्हर्च्युअल करच्या पेक्षा फिजिकली येवन ते सायट पळोवचे आनी मागीर फुडलो विचार करचे। आनी तुमकां एक उदाहरण दिता की काल जे पंचायतीन कितें जालां ते जशें की आमी ऑलरेडी काल सांगला की स्टॉप नोटीस जी पंचायतीन काडलेली आसा जो बीजेपीचे सरपंच आसा बीजेपी पंचायत इज अंडर सेक्शन 66 तेणी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा तेज्या पयलीं तशें पंचायतीन एक वादूय जाल्लो जेन्ना आमी सरपंचाक विचारले आमच्या भुरग्यांनी विचारले की तूं ओपनली कित्याक ह्या प्रोजेक्टाक अपोज करना कित्याक तुवें तुज्या मंडळान नोटीस काडला मग तुजो मिनिस्टर म्हणटा रोहन खंवटे म्हणटा की आमी कॉन्फिडन्सान घेतला पंचायती कॉन्फिडन्सान घेतला MLA कॉन्फिडन्सान घेतला जाल्यार तूं ओपनली कित्याक येना तूं बीजेपीचे सरपंच तूं एक ट्रायबल सरपंच तूं एक चिंबलचो फर्स्ट सिटीजन विलेजर जाता तूं ओपनली कित्याक येना तो म्हणपाक लागलो आमकां कोणी हे प्रोजेक्टाचे बद्दल सांगूंक ना अजून आनी तुमी जेन्ना प्रोटेस्ट करता कॉलआउट करता आमकां केन्ना आपयना। सो असो एक वाद जाल्लो आसा। सो आतां तेका आमी एक चॅलेंज करता की ही जी तुवें नोटीस काडला अंडर सेक्शन 63 हो नोटीसीन कितें म्हणटा की हो प्रोजेक्ट जो चलता कन्स्ट्रक्शन जो चलता ते स्टॉप जावपाक जाय आनी वॅलीड डॉक्युमेंट्स कितें आहा ते तुमी प्रोड्यूस करपाक जाय। आतां एक इन्स्टिट्यूशन जाका हेड करता बीजेपीचो सांताक्रूज अध्यक्ष मंडल अध्यक्ष तो बीजेपीच्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक BJP बरयता म्हणजे रोहन खंवटे बरयता की तुजे डॉक्युमेंट्स आहा ते कितें दी आनी काम आमी स्टॉप करतले म्हणून आनी तेका तो चॅलेंज फाल्यां जर आयज जर इनॉग्रेशन जाता आनी फाल्यां परत काम चालू जाता जाल्यार तूं अमित शाहाचेर FIR घालतलो तूं प्रमोद सावंताचेर FIR घालतलो तूं टुरिझम मिनिस्टराचेर FIR घालतलो टुरिझम डायरेक्टराचेर FIR घालतलो हे संदेश शिरोडकर जो बीजेपीचे सरपंच आहा तेणी सांगचे कित्याक नेक्स्ट प्रोसिजर असो जाता जर हेजेर कितें बरयलें आसता जर तुमी जर ही स्टॉप नोटीस जर तुमी आयकना तुमी जर स्टॉप करिना जाल्यार फर्दर नेसेसरी एक्शन एज पर गोवा पंचायत राज आमी करतले म्हणून। सो हेका आमी ते सरपंचाकूय चॅलेंज करता की तुवें हें सांगचें तूं तेंचेर एक्शन घेतलो काय ना तो मागीर कळटलें तूं
तू आमच्या बरोबर असा काय तू बीजेपीच्या बरोबर असा तो. मागीर दुसरे आम्ही हो एक प्रपोजल दिल्लो आसा बीजेपी आणि स्पेशली आयजूच ते इनॉग्रेशन जावपाक ते म्हटल्यार माझे घर. आम्ही सांगलेले आसा की माझे घर अंडर ते गव्हर्नमेंट लँड आणि बाकी सगळी ती कोमिदार लँड त्याच्या अंडर जी घरां येता जी एनक्रोच केल्ली लँड आसा ती रेग्युलर करपाचें अशें माझ्या घराच्या अंडर इनिशिएटीव्ह आसा. सो आमची जी इंदिरानगरान स्लम आसा आम्ही सांगला की ती 50,000 स्क्वेअर मीटर एनक्रोच आणि चडशे 98% मायग्रंट आशिल्ले लोक आसा. ते माझे घर न्हू ते मायग्रंटाचे घर. ही स्किमीचे नाव आमी अशें दवरता की मायग्रंटाचे घर. सो ते स्किमी तुम्ही ते डेमोलिश करचे ते एनक्रोचमेंट डेमोलिश करचे आणि ते माझे घर आहा ते थंयसर काढून ते डेमोलिश करची इंदिरानगर बस्ती फुल डेमोलिश करची आणि थंयसर तुम्ही विचार करचो युनिटी मॉल हाडपाचो काय ना थंयसर विचार करचो. कित्याक तुमकां जर गव्हर्नमेंट लँड सगळ्याकडे गव्हर्नमेंट लँड दिसता आणि अमित शाहान हेचो विचार करचो की हे जे एनक्रोच लँड आसा ही जे माझे घर स्किमीच्या अंडर येता तुम्ही थंयसर ती डेमोलिश करची आणि थंयसर युनिटी मॉल हाडपाचो विचार करची. आणि अशें जाल्लें आसा की आमचो जो MLA आसा काल ताका आमी नांवूय धरलेलें आसा बरेचशे रुद्रप्पा म्हणून तो फूल गांवाचे आमचो डिवायड केल्ले आसा तेणी मेजॉरिटी आणि मायनॉरिटी म्हणून तशें डिवायड केल्ले आसा. ताका एक मेसेज की हे जर तूं फुडें जर असोच प्रोजेक्ट गांवांक डिवायड करता जाल्यार आतां फक्त विलेजसूच न्हू RGP तुज्या फाटल्यान लागलेले आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन आणि हे फुल विलेजीन कसो तू अत्याचार करता वेगवेगळे तरेचे आमकां त्रास करता स्पेशली ट्रायबल लोकांगेर ते आमी दाखोवन दितले.